Welcome to Goa 365 News Now. I'm Anjali and these are the headlines. Goa's growing problem with violent crime. The Bitaura assassination attempt highlights need for more effective law and order, improved conviction rate. Chimbel Gram Sabha adjourned amid tensions over housing projects procedural issues. Shardul Thakur's all-round heroics lift Mumbai in Ranji Trophy final. Vidarbha end opening day with 31 for 3. And now for the news in detail. Goa, once a peaceful place, is now being seen as a safe haven for people hiding from violent crimes as well as violent crimes. The Bitaura assassination attempt is just another addition to the list of violent crimes in the recent times. The detection rates are good. However, the fear of law is not there, obviously because the conviction rates are pathetic. If India wants to become a developed nation, just economic well-being is not enough. But law and order, which includes conviction, is more important. The Bonda police have arrested 3 accused in connection with the recent Bitaura shooting incident. According to SP Sunita Sawant, the main accused is Devidas Masurkar, a neighbor of the victim who hired 2 workers to carry out the shooting. The hired assailants, Prabhat Paswan and his brother Praveen Kumar, brought a pistol from Bihar to execute the attack. The police have recovered a USA-made star pistol along with bullets from the accused. ताणे म्हणले की त्याची 2 महिन्या आधी झगडी जाल्ली शेजाऱ्याकडे आणि तेन्ना ताका त्या झगड्यांनी मातसो ताका थापटयल्लो एकामेकाची 2 जाणांची झगडी जाल्ली ओवर सम illicit relationship within the same ward where he is staying near Sai Krupa Pascal farm near Nestle company Usgaon हांगा त्याच वाड्या वयर सो हो आमी क्लू घेवन आनी आपल्याक तोच एक फक्त भंय आसा कित्याक ताणें आपल्याक धमकी दिल्ली की आपूण पळयता तुका मारतलो म्हणून अशें म्हणून धमकी दिल्ली सो ह्या टिपाचेर आमी त्या मनशाक जो देविदास मसूरकर म्हणून आसा हाज्या बद्दल ताणें आपल्याक सस्पिशन दिल्ल्यान हाका आमी रावंड अप केलो आपयलो ताका इन्वेस्टिगेशनाक जॉयन जा म्हणून सांगलो सो सकाळच्यान जेन्ना आमचें इन्वेस्टिगेशन सुरू जालें तेन्ना हो देविदास हाडलो ताका आमी आनी ताणें आपल्या बरोबर येता आसतना एक कंप्लेनीची कॉपी बीन घेवन आयलो जी पुलीस स्टेशनाचेर ताणें कंप्लेन दिल्ली ऑन डिसेंबर 19, 2023 पुलीस स्टेशनाचेर ताजी इन्क्वायरी केल्ली तेन्ना ताणें आपल्याक धमकी आसा आपल्याक मारतलो कोण जो हो आतां जो विक्टीम आसा सचिन हो आपल्याक मारतलो गाडी घालून अशें म्हणून कंप्लेन दिल्ली आसा तेज्या उपरांत तांच्यांनी मिटयलें की आमी एकामेकाचे वाटेक वचचे ना आपूण तुजे बायलेक पळोवचो ना अशें बीन म्हणून ताणें मिटून ते गेल्ले पुलीस स्टेशना वयल्यान हो क्लू जेन्ना आमी घेतलो ताजी खूब इन्वेस्टिगेशन्स जेन्ना केले तेन्ना आमकां कळून चुकलें की हो जो देविदास मसूरकर आसा हो एल्युमिनियम वर्क फ्रेम करता आनी सगळ्या बाकी इंडस्ट्रीज जावं खंयचे कोणाक जाय जनेलांक बिदेनाक लावपाक तो हो दिता हाजे कडेन वर्कर्स आसा हू आर नेटीव ऑफ बिहार आनी मागीर जेन्ना आनी चड इन्वेस्टिगेशन केलें आमचें टॅक्निकल सर्वेलन्स मोबायल कॉल हिस्ट्री जेन्ना काडली तेन्ना आमकां थोडे मॅटर्स जे संशयास्पद दिसले ह्या संशयास्पद दिसून आमी ताका चड इंट्रोगेट खोलान जेन्ना आमी ताका इंट्रोगेट केलो इन्वेस्टिगेशन केलें तेन्ना कळून चुकलें की हाच्या बरोबर 2 जे बिहारचे भुरगे काम करता प्रवीण कुमार पासवान आनी प्रभात पासवान हांच्यांनी हो दोगांयनी विडो उचलिल्लो हाच्या सांगण्या प्रमाणे सो कॉन्स्पिरसी तांच्यांनी जाल्ली आनी ही कॉन्स्पिरसी करता आसतना देविदासान तांकां 60,000 रुपयाचे पयशे दिल्ले तितूंतले 45,000 ऑलरेडी दिले पावले हो घेवन जो प्रभात पासवान आसा हो बिहाराक गेलो एंड ऑफ डिसेंबर 2023 23 डिसेंबराक तो हांगाच्यान गेलो बॉम्बे गेलो बॉम्बेच्यान 24 पटना गेलो तो ट्रेनीन गेलो आनी थंयच्यान येता आसतना पिस्टल घेवन आयलो फायर आर्म घेवन आयलो एलोंग वीथ एम्युनिशन 10 एम्युनिशन आनी ताणें ही सकाळ फुडें रावलो ताका गाठलो आनी हे फायरींग केली ताची आज आमी सकाळी 2 प्रवीण कुमार पासवान आणि प्रभात पासवान हे नेटिव्ह ऑफ बिहार
हांकां दोगांयकूय रावंड अप केल्लें आसा. तांकां ऑलरेडी अरेस्ट केल्लें आसा. तांचे कडल्यान जी मोटरसायकल स्कूटर यूज केल्ली ताका फॉलो करपाक आनी फायरींग करपाक हिवूय आमी रिकवर केल्ली आसा. ताचेर फेक नंबर प्लेट लायिल्ली तांच्यांनी तिवूय मेळिल्ली आसा. कित्याक ही बायक जी आसा ही हो जो देविदास मसूरकर म्हणून आसा हाचे एक रामण्णा दोर्नामली ही इज अ नेटीव ऑफ बिजापूर, पूण हांगा बेतोडा रावता तो कुर्टी बेतोडा. हाजे कडल्यान ताणें 4 दीस पयलीं आपल्याची स्कूटर बरी चलना म्हणून ताजे कडल्यान स्कूटर घेतिल्ली आसा. ही स्कूटर ह्या ऑफेन्स करपाक यूज केल्ली आसा. सो ती स्कूटरीचो नंबर गोवा रजिस्ट्रेशनाचो आसा, पण हाणें जो पळयल्लो तो MH06 आनी ती MH06 नंबर प्लेटूय मेळिल्ली आसा. सो ताच्या उपरांत फुडें इन्वेस्टिगेशन करता आसतना इंट्रोगेशन करता आसतना आरोपीन सांगलें की आपणे आपणे वेपन जे आसा फायर करपाक यूज केल्लें ते एक पर्टिक्युलर ठिकाणी कुर्टी थंयसर हें केलां लिपोवन दवरिल्लें आसा म्हणून. सो पंचाच्या समक्ष आमची इन्वेस्टिगेशन टीम फॉरेन्सीक इन्वेस्टिगेशन टीम बीन घेवन हें वेपन आमी ऑलरेडी रिकवर केल्लें आसा. The victim of the Betara shooting incident, which took place in the early hours of Friday, is said to be recovering after being shot while commuting to work. According to the victim's statement to the police, perpetrators followed him and fired at him from behind while he was on his vehicle. The Betara shooting incident has added to the growing list of crimes in Goa, raising concerns about the state's safety and security. The recent arrest of 2 sharpshooters suspected in the high-profile murder case of INLD chief Nafis Singh Rati from Goa has further highlighted the state's potential as a safe haven for criminals. Krishna Naik, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365. In Chimbel's Gram Sabha today, tensions flared regarding a proposed 50-plot project in the village. Locals alleged the panchayat granted approval without a proper plan from the contractor, demanding an immediate halt to the work. Here's more. अरे तुवें अप्रूव्ह कशें केलें सांग. अरे 50 आमी ते सांगूंकच नासले बाबा. सरपंच पिशेपणा करता तूं. पळय कितें करता पळय. ऑगस्टान रिप्लाय येयली ऑगस्टान. पळय समजून घ्या सिक्वेन्स ऑगस्टान रिप्लाय येयली. ऑगस्टान तुमी ते रिवाइज प्लॅन येयलो तेजो बेस्टो प्लॅन अप्रूव्ड ना. ऑगस्टान तुमी सगळ्यांनी मिळून रेजोल्युशन घेतलें की स्टॉप नोटीस आहा ती रिवोक करपाची. फाटी घेतली. बरोबर हा बरोबर. आता तू 5 तारीख नोव्हेंबरान पावले. नोव्हेंबरान ग्रामसभा जाता. मागीर तू 29 तारीख तू मागीर नोटीस हे धाडटा तेका टीसीपीक इन्स्पेक्शन धाडटा. अरे बाबा ऑगस्टान प्लॅन येयल्लो. ऑगस्टान टीसीपी कित्याक बरोवना तुवें सांग. ऑगस्टान टीसीपी कित्याक बरोवना बाबा. ओके तू ड्रॉइंग काढला सांग बरें. आयको आमची ग्रामसभा आली. अरे ग्रामसभा उलयत ना. हांव नोव्हेंबर उलयता. अरे बाबा ऑगस्टान प्लॅना बाबतींत अरे ऑगस्टान कित्याक धाडूंक ना. ऑगस्टान कित्याक धाडूंक ना. ऑगस्टान तेणी धाडून तेणी एक्सेप्ट करता तेका ते खबरूच ना. खबर ना पण ती पास कशी पण तुम्ही ते पास केले ही तुमची मोठी चूक. त्या दिसा कृष्णान दाखवलं की असं आहा त्या प्रमाणे. अरे बाबा कृष्ण रोपलेन दाखवत ना त्या दिसा. सांगता कितें रे सरपंच. ऐको सांग. कृष्ण रोपलेन दाखवत. अरे सरपंच हांव तुका कितें सांगता पळय रे सांगता. कृष्णान प्लॅन ते दीस हो दाखोवंक ना. आमकां खबर ना हो प्लॅन येयला म्हणून. तुवें आमकां सांगूंकच ना. विषय तुमका क्लियर केला. रिजनल प्रमाणे मागला मी. म्हणजे या प्लॅनचे धाडूंकच ना तुम्ही. प्लॅनाचेर काही डिस्कशन ना या प्लॅनचे काय धाडूंक ना. टीसीपी या प्लॅनाचे. Locals contend that the project plan is flawed, omitting several existing homes and a cemetery. Accusations of encroachments too surfaced. In response, the Sarpanch guaranteed an immediate halt to the work and pledged a decision within a week, accompanied by a revised plan. तेंच्या आमी सांगलेलें की गांवकारा थ्रू तशें 5 मेंबर आसा ते सगळे जे पण कंप्लेन घातलेले त्या विशयाचेर आमी टीसीपी थ्रू इन्स्पेक्शन करचें म्हणून. विशय कितें आसलो की रोडा बाबतीन विशय आसलो की मुसंडीचो रोड हें जाला म्हणून म्हणजे हें केल्लो आनी तो प्लॅन कसो आसा सांगचें म्हटल्यार रिजनल प्लॅन हो आदींसून पास जाल्लो आसा. आनी हो जेच्यान परतून लागून तो प्लॅन दिलो पळय तेंच्यांनी की आमी जें आमी इन्स्पेक्शन बॉडीन इन्स्पेक्शन केलें तांकां सांगलें जी ओपन स्पेसीस आसा घरा बीन जालेली आहा म्हणून आमी तो रिवोक केलो. म्हणजे स्टॉप नोटीस काडली की काम करचें बंद करचें म्हणून. मागीर तेंच्यांनी एफिडेवीट बीन दिली आनी मागीर त्या प्रमाणे फुडलें मागीर आमी प्रोसेस केलो. तुमचे मुसंडेंतल्यान तो तेजो रोड गेल्लो ना. मुसंडेन रोड ना. तो सर्वे नंबर डिफरंट आसा. हो सर्वे नंबर जे आतां कितें येता जे काम येता तो डिफरंट आसा. तो सर्वे नंबर डिफरंट आनी आमची मुसंड डिफरंट आसा.
थंय लोकांक कितें आहा तें तुका सांगता कितें मेन रोड आसा असो स्ट्रेट आनी जे जे प्लॉट डेव्हलपमेंट जातले ते दुसरे सायडीक आसा. तर तुम्ही आता हे लोकांचे डिमांड आहा पळय ते लोकां आतां पळय आतां ग्रामसभेक आतां रेजोल्युशन घेतलेलें आहा की तेंच्यांनी की अशें अशें करचें म्हणून की TCBक लेटर धाडचें जे रिजनल प्रमाणे आहा त्या प्रमाणे सांगलें आनी तांकां सांगलेलें आहा की फुडलें आमी स्टेप घेतलो फुडें करपाक. एनओसी रिवोक करतले पळय तें तुका सांगलां की आमी लेटर तांकां धाडटले की ग्रामसभेक जे आसा की रेजोल्युशन घेतलेलें की हो असो असो पॉयंट तांकां सांगचो म्हणून. ग्रामसभेक आतां ते दिसता फाटी तेन्ना मिटींग जालें तेन्ना लोक घातले पूण ह्या फाटी लोक कमी आसले. पळय कमी म्हणटा तें सांगता आयज पळय लोकांक खबर आसा सांगचें म्हटल्यार आयज हांवूय नेवूच म्हणून म्हाका विश्वास आसा की लोकांक लास्टाक भरपूर व्हडलो विशय जाल्लो की लोकांक मिसगायड केल्ले लोकांक घराघरांनी प्रचार केले सरपंचान मोसोण विकली लोकांक हांवें जे लास्ट ग्रामसभेक सांगलें की मोसोंडी आमची थंयच आसतली म्हणून. कित्याक लागून हांवूय त्या वॉर्डाचो मेंबर आनी हांव म्हाजोच लोक थंय दोनूय आमच्या दोनूय वॉर्डाचे 5 आनी 6 हे दोनूच वॉर्डाचे थंय आयज मोसोंडीन वयता. आयज म्हाकाय थंय वचपाक जाय म्हाज्या फॅमिलीकूय थंय वचपाक जाय आनी म्हाजे बरें म्हाका थंय वचपाक जाय आनी हे सार्वजनीक हे म्हाकाय खबर आसा हे मोसोण विकपाचो हे म्हाजो प्रश्न ना. आमकांय खबर आहा की आमी चिंता की ती रजिस्टर करून ही बरो डेव्हलप करपाक आमी चिंता की बरी आमची मोसोण जावची म्हणून. आमच्या पंचायतीन तांकां इलिगली तांकां हें दिल्लें आसा परमिशन दिल्लें आसा म्हणून आमी कितें केल्लें सांग पळय पयलीं पासून आमचें ऑब्जेक्शन आसलें ताका. तो अडवल पालकर म्हणून जो बिल्डर आसा कळ्ळें तो थंय जवळ जवळ 50 जे हें आसा प्लॉटांनी 50 हें फ्लॅट थंयसर तो हें करता डेव्हलपमेंट करपा खातीर तेणी इलिगली आसा न्हू म्हणजे जो रस्तो थंय नाशिल्लोच तो ज्या जाग्यार रस्तो आशिल्लो तो रस्तो ना म्हणून सांगलो तेणें आनी हेका लागून आमच्या हितून मागीर तो संशय हें जालो की हो कितें तरी घोडमंगल करता म्हणून जी थंय घरां आसा घरां ना म्हणून तेणी दाखयलें म्हणजे TCBक जे कितें हें केलें डॉक्युमेंट तेणी सबमीट केलें कळ्ळें न्ही हे सगळें कितें सांगपा दिशाभूल करपा सारकें. वो अडवल पालकर आनी दलाल म्हणून कोण तरी बिल्डर आहा आनी थंयसर व्हडले अरावंड 50 प्लॉट्स येता आनी ते प्लॉट्स तेंच्यांनी कितें आहा ते आमचे थंयसर एक जे आमचे ट्रायबल एरिया शिरेन तांणी गांवांत म्हण आहा चिंबलाची थंयसरली ती एक मोसोंडी आहा इतली वर्सांची ते तेंच्यांनी प्लॅन जेन्ना केला न्हू सब डिविजन केला पळय थंयसर तेणी एक्सेस रोड आहा तो मोसोंडीचो तो दाखोवंक ना आनी मागीर ती मोसोंडी आहा सायडीक ते हितून आहा पळय तिवूय दाखोवंक ना आनी ते तेणी प्लॅनीन तो रोडाची भानगडी आहा आनी मागीर प्रपोज रोड बीन आहा पळय एक्झिस्टींग रोड दाखयला रिजनल प्लॅनचे वायलेशन्स केला आनी ओपन स्पेसीन जे मोसोंडी आहा थंयसर ओपन स्पेस दाखयला आनी घरां दाखयला सो अशो वायलेशन्स आहा. हे वायलेशन्स आमी आतां लास्ट 4 ग्रामसभा जाल्यो पोरूच्यान झगडटा हेका लागून की तूं पंचायतीन ह्या बेतीचे जे लायसन्स दिला पंचायतीन तितले आसून तूं ते रिवोक करचें म्हणून करूंक ना म्हणून मागीर परत लास्ट ग्रामसभा जाली नोव्हेंबरान थंयसरूय ती मोसोंडी तेंच्यांनी रिवोक कर सांगलें आमी रिवोक करूंक ना पंचायतीन म्हणून आमी ती ग्रामसभा एडजन केल्ली की कितें आहा तें तुमचें आमकां एक्शन टेकन रिपोर्ट जाय आमी रेजोल्युशन पास केल्लें की ती जे NOC आहा ती रिवोक करची. Vincent Rosario, Gautami Gaokar and Sanika Nagvekar for Water 65. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Torrential rains have caused widespread damage in Indonesia's West Sumatra province, with flash floods and landslides leading to the evacuation of over 70,000 people. The disaster has resulted in at least 19 fatalities and left 7 individuals missing, according to local authorities. The disaster has resulted in at least 19 fatalities and left 7 individuals missing, according to local authorities. The affected areas, including the provincial capital of Padang and 8 other regions, have seen significant damage to homes, bridges, schools and farmland, with nearly 700 homes and 113 hectares of farmland impacted. Rescue teams are currently searching for those still missing, with 150 personnel involved in the effort. However, their progress has been hampered by blocked roads and challenging conditions. While some of those evacuated have returned home as flood waters recede, many are still gathered in local mosques with no temporary shelters set up. Food, water and medicines have been provided to those affected. With further rain expected in the coming days, there are fears that additional floods and landslides could cause further damage. The disaster comes amid Indonesia's rainy season, which began in January and is expected to peak in the first quarter of the year, particularly on the islands of Java and Sumatra.
Manish Parab and Shivani Sangilkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Now for the weather. Get ready for a scorching start to the week as Monday is expected to bring exceptionally hot weather with highs reaching around 32 degrees in most parts. The humidity will also be on the rise, adding to a muggy feel in the air. Here are the details. Gusty winds will persist on Monday, but unfortunately there won't be much relief from the high temperatures. The warmer winds from the north will likely contribute to the heat, so it's crucial to stay hydrated and seek shelter indoors. The low is predicted to be 23 degrees on Monday, but the real feel might be slightly warmer. Warmer weather takes over this Monday. Clear skies and gusty winds forecast. Maximum and minimum temperatures on Monday 32 degrees Celsius and 23 degrees Celsius respectively. Fog likely at few places, commuters to stay alert. No warnings issued for boat owners. Bureau report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we've come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.